भारतान बेगीनूच समान नागरी संहिता लागू करपाक शकता अशें विधान केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी केलां. मध्य प्रदेशान भाजप पक्षाच्या गाबो समिती कडेन ताणें खासा बसका घेवन राजकीय कामकाजाचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार ताणें हें विधान केलां. CAA राम मंदीर कलम 370 आनी तिहेरी तलाक ह्या मुद्द्या उपरांत समान नागरी संहिता लागू करपाचो वेळ आयला अशें तांणी म्हणलां.